गोयकारा मुझे नाम मरिसा नोरोना आनी मोजो गांव नावेली गोय पुन सोद्याक मुझा शिकोना पासोत आउ युनाइटेड किंगडम हांगा नॉटिंगम युनिवर्सिटी शिंकता आनी थोयसोरोच रावता। आज माका चोड कुशालकाय भोगता तुमच्या मुखार दवरपाक हे मुझे पारकोणे चिकालीम बायो क्रुसेडर्स हांणी माका हो सुवेग दिलो म्हूण तांकां हांव कालजांतांक देव बरें करून म्हणटा। आयचें म्हजे पारकोणे जावन आसा, पांय आसा पूण सोलोंक जायना, कितें तें सांग। हांव आनी एक पाट रिपीट करतां, पांय आसा पूण सोलोंक जायना, कितें तें सांग। देव बरें करूं।